अमित शाहजी येता म्हणजे त्यांना कळटा की लोकांच्या मनान या 10 वर्सां कितें पळय त्यांच्यानी नाटकां केल्या, जी आश्वासनां दिल्या ती फोटींग सगळी आसा म्हणून कळ्या लोकांक ते कळलेले आसा आनी लोकांच्या मदीं जो जोश आहा काँग्रेसीक वोट करपाचो ते तांकां भिरांत जाल्या आनी म्हणूनच आज प्रत्येकाक धमकी दिली वयता तुमची कोमलुदात लँड मोडटली तुम्ही त्या जाग्यार रावले आसा तुम्ही त्या मोडटले तुमचो बाजार बंद करतले तुम्ही हे करतले ते करतले अरे तुमकां हांव ते बाकीचे सोडून दी तुमकां हे 2 महारथी हाडपाचे कारण कितें दोनूच सीट तुमचे अरे तुमच्या पाया पोंची खडी शिमीट रेव सगळी गेल्ली आनी म्हणूनच तुम्ही हे सगळे नाटक करता आनी मायनिंगेच्या नांवान लोकांक दिशाभूल करता आज यूथ कितें तरी जोडटले आसले खंय तरी आवयचे भांगर बहिणीचे भांगर दवरून एक ट्रक घेतले आसले खातले पितले आसले खंय तरी विधवा बायलो जे तुम्ही पेन्शन दिना जे सवाशिणी बायले जेंचे घो हातरुणान आसा भुरगीं ल्हान ल्हान आसा खंय तरी ताटां विकून म्हणजे जेवण विकून पोट भरतले आसली तांकां सगळ्यांक तुम्ही लाचार करून दवरले आनी तुम्ही आज वोट मागपाचो खरें म्हणल्यार तुमकां अधिकारूच ना ज्या रितीने अत्याचार चल्लेले आसा त्या रितीन तुमकां अधिकारूच ना वोट मागपाचो मायनिंग स्कॅम जाल्लो तो दिगंबराच्या टायमार तेन्ना दिगंबर चीफ मिनिस्टर आनी मनोहर पर्रीकारान आवाज काडलो आनी तेकाच लागून शाह कमिटी धाडटा म्हणून येयले आनी शाह कमिटी गोंयान येयलो आनी तेणें व्हेरीफाय केले तेन्नाच तेणें सांगले 35,000 कोटी सरकाराक हेंच्यांनी दिवंक जाय दिगंबर कमिटीक तेजे घोटाळ्याक लागून चौकशी 4 दीस केली आनी तेका कुशीक केलो पाटीन घेतलो वॉशिंग मशिनान धुलो जालो मॅडम गव्हर्नमेंट सांगता तो स्कॅम ना स्कॅम ना जाल्यार अमित शाह याचो अर्थ जे शाह कमिटी पळय आसली ते सगळे फ्रॉड जाल्यार ते सांगपाचे ते जर शाह कमिटी जी येयल्ली ती सगळे फ्रॉड जाले तेंच्यांनी ते सांगपाचे पयलीं म्हणटाले ते स्कॅम मागीर म्हणपा लागले स्कॅम न्हू तेन्ना दिगंबर कामत भितर गेलो हय तेच सांगले न्हू वॉशिंग मशिनान घातले तेका धुलो जालें बरें सगळे गेले कित्याक 35,000 कोटी 1 आनी 2 रुपया न्हू 35 पयशे लागीं करूंक ना हेंच्यांनी दाखोवचे लोकांक हेंच्यांनी लोकांक दाखोवचे आनी 2 वर्सांची पळय भुलभुलैया शिकयता ते करपाचें न्हू लोकांक जागृत जावपाची गरज आसा भरपूर गरज आसा मॅडम तुका दिसता आतां मायनिंग स्टार्ट बीन जातलें म्हणून बेगीन पळय हे हेंचे पळय आसा न्ही हेंचो कोल सद्या न्ही तो अडानी अंबानी पळय आसा हेंच्यांनी त्या कोलाक जोर धरलेलो 30 वर्सांचो करार केल्लो आसा 30 वर्सांचो करार केल्लो तो आमी हे अडवाणी आनी ते ओगी रावतले हांकां आनी तेतून ती आमची सावथ गोवाची कॅन्डिडेट ती तेतून सामील आहा जाणा जाय अख्ख्या वर्ल्डाक तिच्या खंयच्याच पोर्टान तिचो कोळ घेवंक ना तो तेणें घेतला आनी ते चालू केला अरे आज कोळसो जर बंद करता डबल ट्रॅक कित्याक हाडला तेंच्यांनी तेका लागून आज जर कोळसो बंद करता जाल्यार मायनिंग कशें येता जो पर्यंत कोळसो बंद करना मायनिंग आनी कोळसो एकी कडेन जावंक शकना उगडास दवर खंयच्या आधाराचेर म्हणटा तुमचे कडेन कितें पेपर आसा पळय खंयच्या आधाराचेर न्हू तेंचे सगळे आधार आमचे कडेन आसा वेळ येयले जाल्यार आमी ते बी दाखयतले पण हांव हे सांगता कित्याक तुम लोकांक लक्षान घेवंक जाय कित्याक इलेक्शनाक भुलभुलैया जुमला हे चल्लेले आसा एका गोंयान ह्या देशा गोंयान छोटासा गोवा 2 जण आसा पळय 2 1 आनी 2 हेवटे नॉर्थ आनी सावथ 2च सीट इतले व्हडले महारथी कित्याक येयले इतलो खर्च कित्याक केलो कारण आसा तेंच्या पाया पोंदची जमीन गेली लोकांक कळयलें आसा हे सगळे नाटकी म्हणून आनी तेकाच लागून हेंचे नाटक चल्लेले आहा आश्वासनाचेर आश्वासनां आनी हेंचे कडेन एक वॉशिंग मशीन आहा त्या वॉशिंग मशिनान घालता धुताच भायर काडटा सगळे भायर तेंच्या पाटीन गेल्या बरोबर सगळे करून वता दुसरो आमचो संकल्प आमोणकर इतलो बॉम्ब मारतालो खंय आहा तेजी